After heated discussions, the Sanvodem truck owners finally decided to commence mining transportation from Thursday, 16th April. However, they have demanded one-time waiver of all charges including green tax. The meeting was called to discuss the resumption of iron ore transportation by Fomento Resources from Kudegali to Sanvodem Junction. Since the monsoons are fast approaching, the operators will get only 1 month of transportation. आज ही मीटिंग आम्ही कॉल आउट केल्ली ती फोमेंतो ट्रान्सपोर्ट खंय तरी फ्रेश मायनिंग स्टार्ट करता म्हणून खंय तरी काल आमी आमची मिटींग आपयल्ली फोमेंतो तेन्ना आमचे राजू कुमारा कडेन फोमेंतोच्या मॅनेजरा कडेन मिटींग जाली थंय ताणें सगळे आमी मुद्दे उपस्थित केल्ले ते मुद्दे ताणें मॅक्झिमम ताणें मान्य केल्ले आसा तेन्ना खंय तरी आमचो रेटी बी 20 रुपयाचो चिल्लर आसा तितलो म्हणल्यार 12 किलोमिटर सुमार आनी डिझल मार्केट रेट आनी आज हांगा मिटींग जाली तेन्ना मॅक्झिमम असो सपोर्ट आसा की काम स्टार्ट करचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा पण तुका तेन्ना आमी मेजॉरिटीन लोकां जाय तेन्ना हांगा परिस्थिती बिकट आसा कितली वर्सांनी 12-14 वर्सांनी खंय तरी एक्सकावेटींग मायनींग म्हणटा तें स्टार्ट जाता तेन्ना हें मायनींग स्टार्ट जाता तेन्ना आमी म्हजेंय म्हणटा तशें की सगळ्यांनी एकट्यान सपोर्ट करूंक जाय आशिल्लें कारण खंय तरी एक स्टार्ट जाता मागीर दुसरी स्टार्ट जाता दुसऱ्या तिसरी स्टार्ट जातलें तेन्ना खंय तरी हांगा धंदो उद्योग वाडटलो लोकांचे पोटां भरतलीं सगळें मार्केट चलतलो तेन्ना सगळ्याक गरज आशिल्ली जाल्यार खंय तरी हे ट्रान्सपोर्ट बिरेस्ताराच्यान ताणें आमकां सांगलें डॉक्युमेंट हाडून दिया आनी हो ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट जाता तेन्ना मॅजॉरिटीन आमी सगळ्यांनी येस म्हणिल्लें आसा आनी हो ट्रान्सपोर्ट आमी बिरेस्ताराच्यान स्टार्ट करता. पण तें डिस्कशन जालें की ट्रान्सपोर्ट कसो चालू करपाचो ते आमी तेंचे कडेन थोडे एक विशय मांडले जे पयलीं जे आमगेले इश्यू आसले हे ग्रीन टॅक्साचे 50 रुपया चार्जाचे आनी कसले इश्यू ते आमगे सॉर्ट आवट जाले काय ना पूण तेजे जर विशय आमी जर विचारलो जाल्यार ते म्हणटा आमगेले एकूय आमगेलो सॉल्व जालो ना म्हणटकीर आमी थोड्यांनी कितें म्हणलें तशें जाल्यार तुमी चालू कित्याक करतात जाल्यार ते कितें म्हणपाक लागले आमी टॅक्स भरला आमी ड्रायव्हर हाडल्यात आमी गाडी मेंटेनन्स केला हांवें म्हणलें गाडी मेंटेनन्स केल्या टॅक्स भरल्या सगळें भरलें पूण टॅक्स ग्रीन टॅक्साचो काय इश्यू म्हणल्यार आमगेलो अजून जालो ना पूण तुमी कशे पद्दतीन चालू करतात ना आमगे सगळ्याक गाडी चालू आसा न्हू म्हणटकीर आमी काय ते ट्रान्सपोर्ट चालू करतात म्हणटा आमगेलो पर्पज जितलो आसलो आमी तांकां विचारलें कितले म्हयने काम मेळटलें ते म्हणटा 1 म्हयनो काम मेळटलें आनी मागीर म्हणपा पावसांक बंद आमी म्हणलें 1 म्हयन्या कामाक लागून पण ट्रान्सपोर्ट कित्याक चालू करया त्या 1 म्हयन्या लागून आमकां ड्रायव्हर हाडचे पडले टॅक्स भरचे पडले बाकीच्यो कितल्यो फॉर्मेलिटी आसा त्यो करपाक पडल्यो त्यो करचे परस आमी पावस जातकीर आमी चालू करया हो विशय आमी मांडलो जाल्यार कोण आयकपाक तयार ना. Like, subscribe and get notified.